जेनेलिया नोरा मिनेजस तूं नवी रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तूं नेसलाय. ती दोवी नेसण तुजे क्रिस्ती वडविकेची बायली पुणा जावं. ती तुज्या सैऱ्या दैऱ्याचे शिकवणेच्या आनी देखीच्या आदारान ससनाच्या जिविता पावोवंक पर्यान निर्मोल सांबाळ. आमेन. आवय बापयनो आनी पदोद मदोर वो उजवाड सदांच जळटो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यान. ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला. सोमी येता तेन्ना सर्गीच्या राजान सगळ्या भक्तां बराबर ताका भेटच्याक उजवाडाचें भुरगें कशें तें सदांच चलो आनी बाबार्थाची दिव